तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो योगकार ह्या मिसन वांटून घेवंक तुमचे पासत आमी मागता. तुमी बजिलिके पासत मागात आनी आमी बरोबर सगल्या संवसारांतल्या आमच्या भावा भयणी पासत मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीन आनी भावनो, आमी हें जाणो जावया की जेजून आमचे पासत मागणें केल्लें आसा. ती संवसारांत आसात पूण तांकां संवसारांतली वाटय म्हणून ताणें आपल्या बापायक मागणें केल्लें आसा. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, देव आमकां राखता आनी सांबाळटा, पूण आमी तर आमचे येवजणे प्रमाणे जिवीत सारीत आनी देवाचें न्हय जाल्यार आमी जुदासा भाशेन नपयत जातले. तर आयज जेजू आमकां तेंच सांगतलो. सगल्यांक ताणें राखलेलें आसा म्हणून, पूण जाणेन आपलें जिवीत आपल्या सारकेंच आपल्या हातांत घेवन जियेलेलो आसा, ताणें तें वगडायलें. आमी ते भाशेन जायना जावच्याक ह्या वेळार देवाचें बोगसणें मागया. आमी ताचे शिकवणे प्रमाणे जियोंक जाता तितली प्रयत्न करया आनी जिंसर आमी चुकता थंयसर आमी ताची मदत मागया. सगळीं जाणां हात जोडया आनी काळजान थावन ताचें बोगसणें मागया. हांव पातकी सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सुद्दां सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले बागोवन हो आशिर्वाद घेवया. सोरपो दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाचे जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. काकलुत्सरा देवा, संवसाराच्या बापा, पवित्र आत्म्यान एकठांय केल्ले तुजे पवित्र सोबेक सगळ्या काळजान तुजी भोक्ती करूंक कृपा दी आनी आमचे मदें वेगळोचार हाडटात त्यो सगळ्यो स्वार्थी वंदावण्यो सोडून एका काळजान जियोंक आनी वावरूंक आमकां बळ दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी शिंतीदान आयकोया. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलून एफेजांचे पवित्र सोबेच्या जाणट्या म्हणलें, देवाची पवित्र सोबा चलोवंक पवित्र आत्म्यान तुमकां अधिकारी केल्यात. तर तुमचे विशीं आनी आख्या हिंडा विशीं तुमी जागृत रावात. ही पवित्र सोबा ताणें आपल्याच रोगतान विकती घेतल्या. हांव वेतोच तुमचे मोदें दारून लांगडे उप्रासतले आनी ते हिंडाची दया करचे नात म्हूण हांव बरें जाणो. आपणा फाटल्यान शिसांक ओडून व्हरूंक खोट्यो वस्तू शिकोवंक तुमचेच भितरले मनीस उपजतले. त्या खातीर जागृत रावात. आनी दुकां वारून हांवें ती वर्सां पर्यान थांबनासतना दीस रात तुमकां जोण एकल्यांक शिडकायल्यात म्हूण उगडास दवरात. आनी आतां देवाच्या हातांत तुमकां घालता
आनी ताचे कुरपेचें उतर आपणाक आसलोले पोदवेन तुमकां बांदून हाडूंक म्हूण आनी सगल्या पवित्र केल्या बरोबर तुमकां दायज दिवंक म्हूण मागता. हांवें कोणाच्याच रुपयाची, भांगराची वा नेसणाची आशा दवरूंक ना. ह्या हातांनी वावर करून म्हजें आनी म्हज्या बरोबरच्याचें उदार पासून हांवें जोडलां म्हूण तुमकां म्हायती आसा. दुसऱ्या कडचें घेवचे परस दुसऱ्यांक दिवप अदीक व्हड भाग. ह्या सुम्या जेजूच्या खाशा उतरांचो उगडास धरून कोश्ट करूंक असोंगतांक आदार दिवंक जाय म्हूण सगले भाशेन हांवें तुमकां दाखयलां. अशें उलयल्या उपरांत तांचे बरोबर दिंबी घालून पावलून मागणें केलें. ते सगले दुकांनी रडूंक लागले आनी पावलूच्या गळ्याक वेंग मारून ताचो उमाव घेतलो. ते आनी केन्नाच ताच्या तोंडार नदर घालूंक पावचे नात म्हूण ताणें सांगिल्ल्यान तांकां व्हड खोंत भोगली. उपरांत तारवार पर्यान ते ताका पावूंक गेले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायोन करात. सगलीं म्हणुया. प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायोन करात. कळीत कोर देवा तुजें बोळ कळीत कोर. जेरुजाल्या वयर बांदलोल्या तुज्या मंदिरांत हांवन आमचे खातीर दाखयल्लें देवा तुजें बोळ कळीत कोर. दोन कोरबार घेवन तुजेशी येतोले राजा. जबाब. प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायोन करात. प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायोन करात. मोळबार पुर्विल्ल्या मोळबार गाडयेर बसून तो भोंवडी मारता. आपलो ताळो गोड कसो गाजयता. चलात तर देवाचें बोळ ओळखून घेयात. जबाब. प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायोन करात. इस्रायलाचेर परजळटा ताची मोहिमा, कुपांचेर ताची पदवी. ताच्या पवित्र जाग्यार देवाचें खूब बें दिसता. तोच इस्रायलाचो देव आपले परजेक बळ आनी सोकोत दिता. देवाचें नांव व्हड जावं. जबाब. प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायोन करात. उद्गार. Servis barak soy soy, servis barak soy soy. सौम्या तुजें उतर सोता वरवीं आमकां संस्कारलोली कोर. Servis barak soy soy, servis barak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवामा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहाकानी तुका क्रिस्ता. आपले दोळे स्वर्गाक लावून जेजून म्हणलें, पवित्र बापा, तुवें म्हाका दिल्याय ते आमचे वरवीं एक जावचे खातीर तांकां तुज्या नांवान सांबाळ. तांचे सांगाती आसतना तुवें म्हाका दिल्याय तांचो तुजे नांवी हांव सांबाळ कोत्तालों. हांवें तांकां राखले आनी पवित्र पुस्तकांतले उतर खरें जावचे खातीर जाचें निस्तोणतोण जावंक जाय आसलें ताका एकल्याकूच भायर रावन तांचे भितरलो कोणूच इबाडलो जालो ना. पूण आतां हांव तुजे सोरशीं येतां आनी म्हजो संतोश तांकां संपूर्णायेन मेळचे पासत आजून संवसारांत आसतना ह्यो वस्तू उलयतां. हांवें तांकां तुजें उतर दिलां आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय देखून संवसार तांचो द्वेश करता. तूं तांकां संवसारांतले काड म्हूण हांव मागिना, पूण नश्ट्याच्या हातांतले तांकां राख म्हूण मागता.
हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. स्वता वरवीं तांकां संस्कारलेले कर. तुजें उतर सोत. जसो तुवें म्हाका संवसारांत पाठयलाय तशेंच हांवें तांकां संवसारांत पाठयल्यात. आनी ते स्वता वरवीं संस्कारले जावचे खातीर तांचे पासत हांव म्हाकाच संस्कारतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जेजू आमकां कितें सांगता, हांव आतां बापा इशीं वेच्या आदीं ह्यो वस्तू सगळ्यो तांकां कळीत कोत्ता. ताणें आमकां कितें कितें सांगलां. ताणें आमकां सांगलां की बापान संवसारांतले काडून ताच्या स्वाधीन केल्ले तांकां ताणें बापाच्या नांवान राखलेले आसात. आनी बापा सवें आमी ताका आनी बापाक एकवटून आसा म्हणून ताणें हें कळीत केलां. ताणें आपणाच्यो वस्तुंगी सगळ्यांक राखल्यात आनी सांबाळल्यात. पूण जे कोण आपणाच्यो वस्तुंगी गेलेले आसात तांच्यान कांय करूंक जायना. पूण तो कितें म्हणटा, हांव सगळें तांकां कळीत कोत्ता कित्याक तांचो संतोश अदीक वाडोवंक जाय म्हणून. आतां जेजू कितें म्हणटा, हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय, पूण हांवें तांकां तुजें उतर दिलेलें आसा. तुजें उतर सोत आनी सोतान तूं तांकां संस्कार. पूण हांव म्हाकाच संस्कारतां कित्याक ते म्हाका एकवटून आसा म्हणटच तांकां हें संस्कारलेलें जिवीत जिवंक मदत मेळटली. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जेजू फकत 30 आनी 3 वर्सां जियेलो. आनी ह्या 30 आनी 3 वर्सांनी ताणें दर दिसा जें काम केलें तें आपलें न्हय, तें देवाचें केलें आनी सगळें ठापटीप केलें. आमचीं कामां तशीं जायना. पावल उपरांत आतां पळय आपलें जिवीत थंयसर तांचे बरोबर एफेसकारां बरोबर सादता आनी तो तांकां कितें सांगता, हांवें तुमकां सगळें कळीत केलेलें आसा. जें म्हाका देवान दिलेलें आसा, जें हांवें आपणायलेलें आसा दुसऱ्या धर्मदुतां कडून, तें तुमकां हांवें पूर्णपणे कळीत केलेलें आसा. पूण तुमचेच मदें थोडे येतले आनी हांवें जें सांगलां ताचे विरुद्ध उलोवंक लागतले. हे भाशेन तुमकां आलोयतले आनी धुलयतले, तुमकां भितरल्यान अस्वस्थ कोत्तले. पूण तेन्ना तुमी कितें करूंक जाय, तुमी देवा सवें एकवटून रावंक जाय. ताचो पवित्र आत्मा तुमकां मेळटलो आनी तो तुमकां दाखयतलो कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय, कशें करूंक जाय पळय तें. आतां हांव तुमकां सोडून वेतां. जशे भाशेन जेजू म्हणटालो शुभ वर्तमान, हांव आतां तुजेशी येतां बापा, तेच भाशेन आतां पावलूय तांकां म्हणटा, तुमकां हांव आतां पळयचो ना, तुमी म्हाका देखचे नात, पूण हांव सदांच तुमकां म्हज्या काळजांत दवरतलों. आनी ताका लागून ते खूब खोंती बरीत जातात, रडटात पर्यान तो वेताना आनी ते भाशेन ताका धाडटात. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी आमचें जिवीत जियेतना सदांच एकाच दिसा पासत जियोया, 24 वरां. जेजूच आमकां तें सांगलेलें आसा आनी तें जियेतना पूर्णपणे आमी जियोंक जाय. कशे भाशेन, आयजूच सगळें ठापटीप जावंक जाय. आमी तर मेल्या जाल्यार सगळें वेवस्थीत आसा ते भाशेन सगळें करून आमी जियोंक जाय. पूण आमचे लागीं घडचें ना तें, कित्याक आमी इतलीं विस्कटलेलीं आसा की आमी थोडी वस्तू करता पूण बाकीच्यो वस्तू विसरता. पूण जितली आमी जेजूक एकवटून रावतल्या, ताणें आमकां जशी शिकवण दिलेली आसा त्या प्रमाणे आमी संस्कारलेलीं जावन ताचें उतर, ताचो पवित्र आत्मो आमकां घट्टाय दितलो. अशें भाग्योन फ्रांसीस शेवाराच्या जिवितान घडलें आनी ताका लागून आयज पर्यंत तो आमचे पासत मागणें कोत्ता, विनंती कोत्ता आनी देव ताचें आयकता आनी आमकां सगळें बरेंपण फावो कोत्ता. आमचें सवें आमच्या घरच्यांक दुसऱ्यांक बरेंपण फावो जावच्याक आनी आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक जेजू सारकें जावन येवच्याक सगळीं जाणां आमी आमच्या हात अशे वणटीयेन दवरया, दोळे बंद करया, पाट स्ट्रेट दवरया. हे परी ताका एकवटून आमी 5 मिनट न्हिदच्या आदीं सारया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता, कुडींत, मनांत, ओतम्यांत, आनी सगळें आमचे भितर आहा तितलें
जेजू सोवें आसा तें जेजू सोवें दवरया सुस्कार भायर सोडटना. हे परी सगलें भितरलें भायर सोदतलें ताचेर दवरलें की ना ताचेर तो आशिर्वाद घालता. बऱ्यो वस्तू ज्यो ताच्यो आसात त्यो अदीक बऱ्यो करून दिता. वायट आहात त्यो काडटा आनी ताच्या जाग्यार आपलें बरेंपण आमचें सवें भरून काडटा. आनी हे परी प्रत्येक सुस्कारान आमी अदीक आनी अदीक ताचे सारकीं जावंक लागता. ताच्या पोरजोळान आमी पोरजोळूंक लागता. आनी हे भाशेन न्हिदोंक गेलीं की ना आख्खी रातभर तो आमचें सवें वावरून आमकां 4-5 वरां न्हिदलीं म्हणटोच तो आमकां थाऱ्यार हाडटलो. आनी सकाळीं उठ्ठना ताका एकवटान उठली की ना आख्खो दीसभर मागीर सोंपेपणी कुरपेन बरोवन सगलें ताचें स्वाधीन करून आमी जेजूच्या उतरा प्रमाणे जियेतल्या आनी ताचो पवित्र आत्मो आमकां कितें म्हणूंक जाय कितें करूंक जाय तें दाखयतलो. आनी ते भाशेन केलें म्हणटोच सर्गींचें राज आमच्या उतरांनी जेजू सवें स्थापन येतलें आनी आमी सगळीं आनंदांत जियोंक लागतलीं. ताचो संतोश आमचें सवें वाडटलो आनी आमी खुशाल बरीत जातल्या. वस्तूंनी न्हय ना म्हणून मनशांनी पूण देवाच्याच एकवटांत आमी येवजिल्लीं आसा. तो ताच्याच एकवटान आमच्यान आमचें जिवीत संतोशान जियोंक जाता. हें सगलें आमचें जिवीत हात इतलें ताचें स्वाधीन करून आमची सगळीं इंतेसां ताका ओपून दिवया. आनी हें मागणें म्हणून सगल्या संवसाराच्या लोकां पासत आमी मागया. सोर पोदेदार आनी काकळुत्सार देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसार बरोबर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणदायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायके अधिकाऱ्यांक पोरचेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमेन. आतां भेटवणेच्या वेळार सगलें आमचें ताका भेटोवया. भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पोदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या आज्ञा प्रमाणे तुवें स्थापलेलो योद्न आमी तुका समर्पिता. तो तूं मानून घे. तुजी भक्ती करूंक आमी समरमता त्या पवित्र गुठा वरवीं आमच्या सुरवणारा
सोडवणदारान सोडिल्लें पवित्रपण दोयाळपणी आमकां लाबोय हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळ जावं उबारुया. आमी ती सोर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्वकाली आनी सोर्वतायन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवंत जावन मरणांतलो तो आपल्या शिस्तांक दिश्टी पडलो आनी ताणें तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गांत चडलो. अशी ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोर्व दोलबार निरोन तरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी साश्णीक खोरोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोड पोरगो तुया. Soumia Jesu, ami undo kata, ani hikashit lepieta, ditli bodi, tu voi pavan Jesu, ami tu ce morat borgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बापसाहेबा पासत, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा पासत आनी सगल्या याजनिका वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तुजे पती घेवन झुजे
बा घेवन दवरून दूत आनी सर्व कालीन तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूच्या एकवटान आमी सगळीं संस्कारलेलीं आसा, तर आमी तो जशे भाशेन हे मागणें म्हणटा तेच भाशेन ताणें आमचे सोबें तें मागणें म्हणून आमकांच न्हय पूण आख्ख्या संवसाराच्या लोकांक सोडवण फावो कर म्हणून आतां सगळीं आमची देसां मनान धरून म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशेन उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी, पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्म दितांक म्हणलें, आनी आतां आमकां घरा आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. वय जेजू, आमच्यान तुका खरेपणी स्विकारूंक जायना, पूण आत्मीकपणी तरी आमी तुका स्विकारता. आतां जेजू, म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोरशिल्लो कदींच कोडसरूंक म्हाका निर्मू नाका. आमेन. घे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें
तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. प्रितीवंत बापा, जेजूच्या मासा रोगताच्या जेवणांत तुवें आमकां माये मोगान वांटो दिलाय. ताचे वरवीं आमच्या काळजांनी तुजें जिवीत वाडय आनी आमकां दिसान दीस अदीक नितळ निर्मळ करून येदें व्हडतें देणें जोडूंक पुर्ती कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो संदेश दिता. कित्याक भाग्यवन फ्रांसीस शावेर आमचे पासत सदांच मागता आनी तो आमकां राखता, सांबाळटा. खूब वायटूय ह्या आमच्या देशांनी घडटा, पूण तातूंतलो तो आमकां राखता, कित्याक आमी सदांच मागता. तर आयज आमी ह्या मिसान वांटो घेतलेली आसा तितली देवाचो आशिर्वाद घेवन अदीक आनी अदीक जेजूच्या उतरांत आमी संस्कारलीं जावं म्हणून आमकां हो आशिर्वाद आतां तोच दितलो. सगल्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. जीं आमकां मदत करतात हें मीस तुमकां दाखोवच्याक, वाचपाक कोत्तात, गायनां कोत्तात, बाकीच्यो सगळी बंदोबस्त कोत्तात, सगल्या पासत हांव देवाक आर्गां आठयतां आनी तुमकां सगल्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पुदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भोवभाग्यवंत आंकवार मारयेक फ्रांसिस्क पाप साहेबाचें मागणें. तुजे राखणे खाल आमी आसरो घेता देवाचे भाग्यवंत माये. आतांचे गंभीर परिस्थितीन जेन्ना आख्खो संवसार संकश्टाक आनी आकांताक सांपडला, आमी तुज्या गोपान उडून येता देवाचे आनी आमचे माये आनी तुजे राखणे खाल आसरो सोदता. कोरोना व्हायरस पेस पिडे वेळार तुजी काकळुत्सार नदर आमचेर घाल. भोवभाग्यवंत आंकवार मारये. दुखी जाल्ल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेल्ल्यां खातीर रुदन कोत्तल्यांक भोव करून फावो ते परी मातयेक लावंक घडोंक ना, तसल्या मेल्ल्यां खातीर रुदन कोत्तल्यांक तुजी बुजवण दी. आपल्या मोगाच्या पिडेस्तांचो उस्कार कोत्तेल्यांक लागीं राव. तेच परी हे पिडेची पोसोरणी वाटोवचे खातीर जांकां आपल्या पिडेस्तां लागीं रावंक घडोना तांकां तुजी गोठाय दी. इकॉनॉमीचेर आनी नोकरेचेर परिणाम जातलो त्या दुबावा फुडारा विशयी हुस्को काडटात तांकां बोरवाशान बोर. देवाचे आनी आमचे माये हें व्हड संकोश संपोवंक आनी बोरवासो आनी शांती नव्यान उदेवंक देवा आमच्या कोंकणीच्या बापा लागीं माग. पिडेंत पडलेल्यांच्या आनी मरोन गेल्ल्यांच्या कुटुंबांक बुजवण मेळूंक आनी तांची काळजां विस्वासान आनी खात्रेन भरूंक काना गांवांत तुवें मागलोले ते परी तुवेच्या दैवीक पुता लागीं माग. दुसऱ्यांक सारवार करूंक आपलें जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक, नर्सींग, भलायके खात्यांतल्या वावराड्यांक आनी आपखुशेन वावुरतल्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या महान वावराक तेंको दी आनी तांकां बळ, उदारपण आनी बरी भलायकी फावो कर. दीस आनी रात पिडेस्तांची सेवा कोत्तल्यांक आनी गवळी कुसक्यान आनी शुभवर्तमानाक विस्वासी रावंक सगल्यांक आदार आनी सहकार दिवंक वावुरतल्या याज्ञिकांक तूं लागीं राव. भाग्यवंत आंकवारी हे पिडेचेर जैत व्हरूंक
विज्ञानीक मळार वावर कोत्तेल्या भावा भयणींची मनां उजवाडाय आनी एक गुणदायक वखद तयार करूंक तांकां आदार दी. राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी जिविताच्यो मुलाव्यो गरजो शार्ती पावोवंक आदार जाय आसलोल्यांक जाणवायेन हुस्क्यान आनी उदारपणान मोजत दिवं शिकोर आनी लांब नदरेन आनी एकचाराच्या मनान समाजीक आनी आर्थीक प्रश्न सुटावे करूंक ते वावरूं. भोवभाग्यवंत मारये, झुजाची हातयारां तयार करूंक आनी राशीक मारूंक दुडू खर्चोवचे सुवातेर फुडाराक असलीं व्हड संकश्टां वाटावचे खातीर बरो सोद वावर करूंक पयशे खर्चोवचे आमची अंतस्करणां जागोय. भोव मोगाळ माये, आमी सगट एक भोव व्हड फामिलीची वांगडी म्हूण वळखून आमकां एकठांय कोत्तात ते संबंद उखलून दवरूंक आमकां आदार दी. हे वरवीं भावपणान आनी एकचारान आमी गरजेवंतांची आनी गरिबांची परिस्थिती सुदारूंक आदार दिवंक पावतल्या आमकां भावार्थान मजबूत, सेवेंत दिरादीक आनी मागण्यांत थीर कर. मारये, कोश्टुंतल्यांचे बुजवणे तळमळटल्या तुज्या सगळ्या भुरग्यांक वेंगोय आनी आपलो पदवेदार हात पातळून हे पेस्त पिडेंतली आमकां निवारूंक आनी मनशा जिवीत आदले परी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनंती कर. आमचे यात्रेन तारुणांची आनी बोरव्यांशाची खोणां कशी तूं परजोळटाय तर आमी तुका शरणां येता. एकोणवाळे मोगाळ आनी दुलो बांकवार मारये. आमेन. आमचे बापा, तूं सरकार आसा, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोरचे ठाय आसा उस्त्र्यामध्ये तुजो दैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा. देवा, म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. होय, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरा वयली शेवटिता. इनोळख्यांक तो उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामाक आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक
ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा हांव. आमेन.